14 नोव्हेंबर ह्या दिसा भारताचे पहिले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू हांची जयंती हो दीस बाल दीस म्हणून देशभर मनयतात. ह्या निमतान फोंडे काँग्रेस गट समितीन भुरग्यां खातीर आप उलोवप नाच भेस अश्यो सर्ती दवरिल्ल्यो. ह्या सर्तीक भुरग्यांचो उपास प्रतिसाद मेळ्ळो. नेहरूंक भुरगीं खूब आवडटालीं. भुरगीं तांकां चाचा नेहरू म्हणटालीं. ताका लागून भुरग्यां खातीर मुजरत ही कार्यावळ दवरल्या अशें फोंडेचे आमदार रवी नायक हांणी सांगलें. ज्या भुरग्यांनी ह्या सर्तींनी वांटो घेतला तांकां आनी तांच्या आवय बापायचें हांव अभिनंदन करतां अशें तांणी फुडें म्हळें. भुरग्यांचो दीस चिल्ड्रन्स डे आमी सगळे कडेन साजरे करतात. त्या वेळार ह्या हांगसर आमचे सगळे माटुल्या भुरग्यांनी जे भाग घेतलो आनी तेचे जे आवय बापाय तेका बरी यशस्वी हाडले आनी हांव तेंचे कौतूक करतां. आनी पंडीत जवाहरलाल नेहरू हो एक आमचो देशाचो मोठो अशा कार्यावळींतल्यान भुरग्यांक आपणाली कला सादर करूंक एक माची मेळटा. अशा कार्यावळीक सदांच तेंको दिवपाची गरज आसा. हातूंतल्यान भुरग्यांक मुखार वचपाची संद मेळटा. IIT आनी हेर शिक्षण भारतांत रुजोवपाची कल्पना नेहरूजींची आशिल्ली अशें नगरसेवक रितेश नायक हांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोंडें.